काल एक आमचेच बंधू रामा काणकोणकर यांची एक व्हिडिओ पळयलो हांवें. बायट आशिल्ली ती बायट आशिल्ली ॲडवोकेट नरेंद्र सावयकर आनी आमचे मंत्री बाब रमेश तवडकर यांचेर आशिल्ली. तो म्हणटा की रमेश तवडकर आनी नरेंद्र सावयकर जे आसा 2011 जे आमचें आंदोलन जाल्लें बाळ्ळी त्या आंदोलनाक ते मास्टर मायंड म्हणटा. म्हणजे ह्या त्याने जे उलयला तेजेर हांव खर निशेध करता. कारण रामा काणकोणकर म्हणटा आमी आत्तां वळखाय खंय तरी 2 वर्सां जाले पळयता. त्या आंदोलनाच्या पयलीं 2011च्या पयलींच्या काळान सुद्दां आमी समाजाचें काम जें आसा प्रामुख्यान आमी त्या हातून आशिल्ले. आनी त्या वेळार पासून रमेश तवडकराचें कॉन्ट्रिब्युशन आनी तें जाल्लें बाळ्ळीचें आंदोलन हातूंत भितर हो रामा काणकोणकर खंय आसलो. रामा काणकोणकराक खबर आसा काय कितें तो त्या आंदोलनाक खंयचीच फुडार आसलो. बाळ्ळी आसलो, खोला आशिल्लो काय काणकोण आसलो, खंय आसलो पासून तूं त्या आंदोलनाक आशिल्लो, तुजो कांयच रोल ना. जाल्यार तूं आयज तांकां मास्टर मायंड कशें म्हणूं शकता किंवा त्या दोगांचो बळी घेतलो म्हणून कशें म्हणूं शकता. तूं आमच्या दिलीप वेळीपाक वळखता, तुजो कांय ते संबंदच ना जाल्यार तूं कसो म्हणूं शकता. हो म्हाजो तेका सणसणीत आरोप आसा. कारण तुमकां कांय खबर नासतना मंगेश बाब आमचो मित्र आशिल्लो, सामको घनिश्ट संबंद आशिल्ले. तेजे तितले संबंद आमच्या ॲडवोकेट नरेंद्र सावयकरा कडेन आशिल्ले. तितलो तो आदर्श युवक संघाचो कार्यकर्तो आशिल्लो म्हणून ते लागीं आशिल्ले. जाल्यार ते कशें हें करूं शकता. कारण तूं उलयता आसतना एक मर्यादा दवर शब्दाची. अशें उलोवं नाका. तुजें कॉन्ट्रिब्युशन ह्या समाजा खातीर कांयच ना. तूं फक्त तोंडान उलयता, तेजे वयर तूं कांय करिना. आनी एक आमचो जो समाज आसा बेजिकली एसटी समाज हो असो केन्नाच उलयना. म्हाका दिसना तूं जें उलयता तें आमच्या खंयच्याच समाजाक पटलें अशें म्हाका दिसना. कारण आमचे समाज सुसंस्कृत, कोणाचोच अशें अपमान केन्ना करचो ना आनी इतली उग्री केन्ना उलयत ना आमचो समाज. आमी एक मात जाल्यार दुसरें घेता पूण तिसरें आमी घेवचें ना, तितलेंय खरें आसा. म्हणून तूं उलयता आसतना एक आपली मर्यादा दवर आनी सभ्यपणान सांग. तुगेलें कितें म्हणणें आसा तें म्हण, आमी तेजे बद्दल कांय म्हणना. वेरेज ॲडवोकेट नरेंद्र सावयकर 2011चें आंदोलन जाल्लें तेणें जितलो आमकां आदार केला. कारण जी कोर्टाचे मॅटर हेतून सगळे हितून आमकां खबर आसा, प्रोसेसा भितर आमी जाणाय. कारण प्रॅक्टिकली तेणें आमकां आदार केल्लो आसा, आमकां खबर आसा. म्हणजे तेणें जितलो आदार केला तूं त्या वेळार खंय नाशिल्लो. तूं आयज फक्त ती आमी जी भाजून दवरली आसा भाकरी ती खावपाक लागून तूं आयिल्लो आसा. तुज्या हातूंत काडीचोय संबंद ना. ह्या आंदोलनाक म्हणा ते एसटी आमकां स्टेटस मेळ्ळो किंवा जें कितें आयज पर्यंत मेळ्ळां आमकां, तुजो कांयच कॉन्ट्रिब्युशन, फक्त तूं पोपट सारको उलयता, हेजे वयर आनी कांयच ना. म्हणून ह्या तुवें जे कांय उलयला त्या शब्दाचो हांव कडेन सामको शब्दान निशेध करता. आनी हेजे फुडें तूं अशें करूं नाका. आमची विनंती तुका, हेजे फुडें तूं अशें करूं नाका. देव बरें करूं. नमस्कार. माझे नाव मोहन गावकर. आता तुम्ही ऐकलं आसतलें प्रभाकरान कितें सांगलें आसलें पळय, जो रामा काणकोणकर आसा, कालच तेजो आमी व्हिडिओ पळयलो आसा की तितून तो जो कितें म्हणटा, आमचो नरेंद्र भाई सावयकर आसा, जावं रमेश तवडकर हे मास्टर मायंड आसले आनी ते तितूंतल्यान जो ते आंदोलन जालें आनी ते 2 भुरगे आपल्या जिवाक मुकले, हेका जबाबदार म्हणटा ते म्हणटा. जाल्यार आतां प्रभाकरान म्हणले त्या प्रमाणे हांव पळयतां फाटल्या कितलेशे वर्सां जाले हे लोक जे सिनियर लोक आमचे तवडकर आसूं, प्रकाश होळीप आसूं, जावं आमगेलो गोविंद गावडे किंवा गणेश गांवकर, हे जे सगळे आसा पळय न्हू, हेणी जे समाजा खातीर भरपूर काम केलें आसा. प्रत्येक फावट जे आमच्या समाजा खातीर ज्यो डिमांड्स आसा हे मागत आसा. तूं 2003 जेन्ना एसटी रिजर्वेशन मेळ्ळें, जेन्ना आमकां ज्यो कितें स्किमी जाय आसल्यो त्यो दिवंक मेळना म्हणून हें आंदोलन केलें आसा. आनी तूं जें म्हणटा हें आंदोलन केलें तेका कोण जो आमचो नरेंद्र सावयकर आसा हेगे डायरेक्शनान ह्या लोकांनी प्रवृत्त जावन तुवें तांकां आंदोलन केलें अशें म्हणपाचें सोदता पळय. तुजें जें म्हणण्या प्रमाणे अशें आहा की आमचे जे लोक आसा पळय न्हू, हे लोक सारकेच कमी तकलेचे. एसटी लोक जे आहा पळय न्हू, हेंची तकली चलना की बाबा आमचे डिमांड जे कितें आसा हेका बाकी लोकांनी सांगूंक जाय, तेन्नाच ते कितें आंदोलन करता. तूं सांगूंक सोदता की बाबा आमच्या एसटी लोकांक जे कितें न्याय मागपाचें आमकां कांय खबर ना. तूं एसटी मरे, तुगे हांव पळयतां फाटल्या कितले वर्सां तूं हालींच जो भोंवो सांगता आपूण एसटी एसटी एसटी. अरे तुजो रोल कितें आहा ते एसटी खातीर? हांव पळयतां जितले आमच्यो ज्यो समाजाची मिटींग जाता कोणीय करूं मागीर त्यो, प्रकाश हुबळा करून, रमेश तवडकरान करून, गोविंद गावडेन करून, कोणीच करूं, खंयच्याय मिटिंगेक तूं येयल सांगला की बाबा आपल्या एक समाजा खातीर तुमी कितें करपा जाय, खंयची एक स्किमी हाडूं जायो, खंय तूं पार्टिसिपेट जाला कांय ना. खंय वयतलो व्हडले व्हडले उलयतलो. काल तूं उलयतां इतलो उलयलो की बाबा खंयचे आमदार, खंयचे BJP, खंयचे RSS, खंयचे बजरंग दल, हेका सगळ्यांक तूं कांय न्हू चिल्लर करता मरे. अरे तुका खबर पूण आसा तूं जे बजरंग दल, BJP किंवा RSS हे गोंयाकच तेंचे कितले कार्यकर्ते आहा म्हणटे.
जावं ते आमदार आसा जे आमदार म्हणून जे निवडून येता तांकां वोटींग कितली पडटा ती खबर आसा, त्यांचे कार्यकर्ते खबर आसा, तूं त्यांच्या बद्दल वेगवेगळे उलयता, तांकां नागडे करपा जाय आनी कितें करपा जाय, तूं उलयता आसतना म्हाका तूं जाग्यार आसता मरे सारको. आरे कितें एक तूं मेळ्ळें कोणा कॅमेरा म्हणटा तूं कितें उलयता तूं. आनी स्पेशली तुका म्हाका एक ऑब्जेक्शन कारण कितें तूं एसटी म्हणून सांगता प्रत्येक फावटी एसटी. अरे एसटी म्हणून तूं आमच्या लोकांक लज करपा येयला. तुजे तूं एक रामा काणकोणकर म्हणून एक तूं इंडिव्हिज्युअली हें कर, एक समाजा म्हणून आपूण एक हें करता, लिडरशीप घेवन आपूण हें करता, तूं लोकांक इन्स्टिगेट करता. काल तूं पळयलां तूं कोयते हाड कितें हें हाड दाणे हाड आनी हें कर इन्स्टिगेट करता मरे तूं. फाल्यां खंय कितें प्रॉब्लेम जाला आझाद मैदानाचेर आनी तें समज कितें जालें जाल्यार जबाबदार ताका तूं मरे. म्हाका इतलें सांग म्हाका की बाबा तूं रामा काणकोणकर मरे कितें कर कितें उलय. एसटी म्हणून तूं आपूण एक लिडरशीप आनी आपल्या एसटी बद्दल चड कितें आसा खबर आहा हें आमच्या अशें दाखोवन आमच्या लोकांचेर तूं दाग लायता. तुवें आपल्या पर्सनली तुवें कितें उलोवपाचें कितें करपाचें तें तुका लोक पळोवन घेतले. पूण आमच्या एसटीचो समाजाचो जो एक आपूण तूं टॅगलायन लायत पळय ती मातशी लावची न्हू. इतलेंच म्हाका तुका एक तुका बरें विशय सांगपाचें सोदता. देव बरें करूं.